नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। काणकोणा बिल्डिंगे पोना 15 वयर सोंपले, 30 जखमी। लश्कर आनी एनडीआरएफाची मोहीम चालूच। पगाराचे दिसाच अरिश्ट, कामगार म्हणटा चिड्डल्यात आनीक 30-40। बिल्डिंगेचो मालक बिल्डर कॉन्ट्रॅक्टराचेर एफआयआर घालून 24 वरां पुलिसांकडेन बिल्डर कॉन्ट्रॅक्टराचें नांव आनी पत्तोय ना, फक्त सुपरवायझराक धरलो तोच पकडो। आम आदमीची 10 ते 26 जानेर मेरेन देशभर वांगडी मोहीम। मैं भी आम आदमी मोहिमेची दिल्ली थारली कार्यावळ। उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कचेऱ्यो उक्त्यो, नोंदणी सुरू। भूंयगर्भातल्या संपत्तीची पावणीच योग्य, खणीचे जावंक जाय ऑक्शन। लोखणा मिणाचो वापर निर्गती परस देशी स्टील उद्देगां खातीर जावंक जाय, नरेंद्र मोदीन केलें स्पश्ट। गोंयचे मायनिंगाचो अभ्यास करून रिपोर्ट दिता म्हणल्यार निरीक लागतले वर्स, अजून अभ्यासाच्यो अटीच थारायल्ल्यो नात। गोंयची मायनिंग केस सोमाराक ग्रीन खंडमिठा मुखार। आनी भारताची GSLV D5 satellite मोहीम यशस्वी। हे पयलीं 2 फावट गेल्ली फेल। क्रायोजेनिक इंजिन पुराय देशी, इस्रोची इतिहासीक यशस्वी कामगिरी। खबरो विस्तारान। काणकोणा रुबी रेजिडेन्सीचे कोसळिल्ले बिल्डिंगेचे ढिगाऱ्या सकयल चिड्डून मेल्ल्यांचो आंकडो 15 वयर पावला, आनीकय वाडूं येता। 30 जाण जखमी जाल्यात। कामगार सांगतात ते कोतान आनीक 40 आडकल्यात। नेमके पगाराचे दिसा तांचेर हे अरिश्ट आयले। पगार नाशिल्ल्यान खातले जाल्यार कांयच ना। लश्कराची मोहीम मात दीस रात चल्ल्या। पुण्याची एनडीआरएफाची टीमय कामाक लागल्या। मुख्यमंत्री म्हणटा पिडितांक लुकसाण भरपाय सोमारा जाहीर करतले। Once everything that rescue operation by today evening is over, we will decide how to help them. Current whatever they require is being done, but monetary help, financial help will be declared tomorrow after getting full review. जखमी जाल्ल्या कामगारांचो पगार जावंक नाशिल्ल्यान बोल्सांत कवडी ना अशें कामगार म्हणटात। और नीचे और लोग है और अभी बहुत लोग हैं। कितने लोग हो गए? अभी बहुत लोग मालूम नहीं, हम लोग तो इधर है। हाँ, कितने लोग थे काम करते थे? वही 80-90। 80-90 लोग हो गए। बनाएंगे कुछ राशन वासन भी कुछ है ही नहीं, खर्ची भी हम लोग को कुछ नहीं दिया है अभी तक। सुबह भी कोई नहीं आया अभी तक। अभी खाने पीने के लिए कुछ नहीं है। कल से हम लोग भूखे हैं। आपको दिन के हिसाब से पगार होता है? हाँ, दिन के हिसाब से। शनिवार हफ्ते हफ्ते में। हाँ, हफ्ते हफ्ते में। अभी कल मिलना था आपको पगार ना? टोटल पगार मिलना अभी 2-3 हफ्ते का बाकी है। पहले का भी 2-3 हफ्ते का पहले का भी बाकी है। पहले का भी बाकी है। लश्कर, उजो पालोवपी दळ आनी एनडीआरएफ पंगड सगळेच रात दीस काम करून बिल्डिंगे पोना आडकून उरिल्ल्या लोकांक भायर काडपाचे यत्न करीत आसात। FIR has been lodged against the persons, the builders, and action as per law will be taken against the defaulters. An investigation will definitely reveal as to what were the faults, what were the complaints, and if there has been any violation of any provisions of law, action will be taken against all. I was whole night here, and approximate 450 troops we deployed yesterday evening, and at present we are 150 troops here. Bureau report, Prudent. बिल्डिंगेचो मालक, बिल्डर, कॉन्ट्रॅक्टर आनी सुपरवायझराचेर एफआयआर घालून 24 वरां जाली। अजून पुलिसांक बिल्डर आनी कॉन्ट्रॅक्टराचें नांव आनी पत्तो खबर ना। बिल्डिंगेचो स्लॅब हे पयलीं कोसळिल्लो, वेरोय गेल्ल्यो, तरीकूय काम चलतालें। कामगार म्हणटात बांदकामाचो डिझायन सारको ना। विजय पै खोत म्हणटा शिमीट बाबत वापरला। बिल्डराचेर पुलीस हात घालिनात, सुपरवायझराक मात धरला अशें जिल्लोधिकारी सांगता। सध्या ताकाच बोकडो करपाचें चल्लां। काणकोणची रुबी रेसिडेन्सी बिल्डिंग पडून 24 वरां जावन गेली, मात ह्या अरिश्टा फाटले मुखेल आरोपी अजूनय मेकळेच आसात। एक सुपरवायझर सोडलो जाल्यार कोणूच पुलिसांच्या हाताक लागूंक ना। बिल्डिंगेचो मालक, बिल्डर, कॉन्ट्रॅक्टर आनी सुपरवायझर आड एफआयआर घाला। सद्याक फक्त सुपरवायझराक धरला, जायते मुखेल आरोपी फरारी आसात। तांची नांवां आनी पत्तोय पुलिसां कडेन ना। That toll is now gone to 14 from the yesterday when the mishap has occurred. The NDRF team has come with the sniffer dogs and other instruments. We are trying to verify whether any person is trapped inside is alive or dead. Since the contractor, labor contractor, everybody has run away from the scene, we could not get the exact figure. Prudent हे दुर्घटनेतल्या पिडितांकडे उलयले. कामगार म्हणटात बिल्डिंगेक सामान वापरला ते साप बाद. अजूनय 30 ते 40 लोक ढिगाऱ्यापणा आसात असो तांचो अदमास. मात बचाव मोहिमेचेर आशिल्ल्या अधिकाऱ्यांकडे अजून नेमको आंकडो ना. उस बिल्डिंग में जिस जोन से गिरा है उसको 2 साल हो गए. शुरू से तुम है उधर? हाँ, जाता है फिर आ जाते हैं. आपको क्या लगता है वो काम अच्छा नहीं हुआ था इसलिए गिरा है? काम अगर अच्छा होता तो गिरता नहीं. एक नंबर. अभी कौन भी देखने को नहीं आया इधर? कोई लेडीज़ भी कोई था काम के लिए, वर्कर बच्चे लोग कोई थे नीचे? और लेडीज़ तो काम करती है, बहुत करती है, तो उनको कुछ भी डैमेज नहीं हुआ इसलिए. अब वो लोग कहाँ है मुझे मालूम नहीं. ऊपर रूम में सफाई कर रहे थे अंदर. और क्या क्यों कैसे आया ऐसा लगा तुमको? नीचे बैठ गया, फट गया, जैसे है 5 मंजिल ऐसे दब गया, टूट गया, नीचे आ गया धड़ाम धड़ाम धड़ाम. गिरने का मतलब वो एक बिल्डिंग था ना, उसमें 2 भाग गया था, उसको कोई सपोर्ट नहीं था ना. 2 भाग किया पर सपोर्ट नहीं था. और उसको वो जो बीम डालते हैं ना वो थोड़ा कम डाला था इसलिए वो नीचे आ गया. सपोर्ट के कारण गिर गया, सपोर्ट नहीं था, थोड़ा नहीं था उसमें. जे पळय कॉन्क्रीट आसा ते कॉन्क्रीट आनी स्टील आतां ब्रेकर ब्रेकिंग करप चालू आसा आनी स्टील आनी कॉन्क्रीट जें आसा तें केन्नाय फोडटा आसतना जर फोडलें जाल्यार जाल्यार तें स्टिलाक लागून उरपा जाय. कॉन्क्रीट म्हणटा तें तें टोटल सेपरेट जाल्लें आसा. पळयात दाखय तुमी वचून आनी मुद्दम तो कॅमेरा ताजेर ब्रेकिंग करता ताजेर मारात आनी कितें परिस्थिती आसा ती पळयात. सो तांचें हें जें आसा तें जायना. कारण कितें की आरएमसी म्हणून जें पळय कॉन्क्रीट हांगा येता आरएमसी ताजें मिक्सिंग जें आसा गोंया भितर तें सारकें ना. आनी म्हाका जर तुमी विचारशात जाल्यार जितले आरएमसी प्लांट आसा तितले चॅकिंग जावपा जाय आनी तितले प्लांटाचेर एक्शन जावपा जाय. दिसता की ताका आर्किटेक्चरल फॉल्ट जो आसा तोय बी त्या बिल्डिंगे आसा अशें दिसता प्रायमरी पळयल्ले कडेन. हे दोनूय रिजनां लागून तें सरकार आता कन्स्ट्रक्शना खातीर खासा मार्गदर्शक तत्वां घालतलो. Buildings probably people are compromising on quality of the construction and design both. So we are now making clear guidelines. Within a couple of days those guidelines will be issued. All buildings will require those guidelines for completion and while construction. At present in action? We have filed an FIR against them. I'm not aware whether they have been arrested or not, but police will pick them up. So far कितले लोकांक अरेस्ट केला आतापर्यंत? नाही, आतापर्यंत अरेस्ट जालो ना. अरेस्ट करपाक रात रात साकून आमचे पुलीस कित्याक लागून जाल्ला कारण कितें? नाही, कारण कारण जे जे लोक जे खरे कल्प्रीट आशिल्ले बिल्डर किंवा हे हे गायब जाल्ले आसात की त्यामुळे तांचे पूण तांचे नांव तरी तुमचे कडेन पावली? नांव नांव पावलें म्हळ्यार एक बिल्डर जो आसा न्ही तो main builder Bharat construction Jagdeep Sehgal आनी दुसरें नांव ताचें दुसरें आनी एक ताचें पार्टनर दीप दीप आनी तिसरो contractor coastal builder constructor contractor Vishwas Desai. Ruby construction same हय सेम. 24 वरां जाली काणकोणांत दीस रात फायर ब्रिगेड आनी लश्कराचें बचाव कार्य चल्लां आनी बऱ्याच कामगारांक ढिगाऱ्या मुळच्यान काडपाचे आसात. मरण आयिल्ल्यांचो आंकडोय वाडपाक शकता. पूण शॉकात करपाची गजाल म्हळ्यार दुर्घटनेतले मुख्य आरोपी बिल्डर आनी कॉन्ट्रॅक्टराचें नांव सुद्दां काणकोणच्या पुलिसांक खबर ना. सूत्रां सांगतात ते प्रमाण सध्या सुपरवायझराक बोकडो करपाची चल्ला. Bureau report, Prudent. आम आदमी पार्टीन 10 ते 26 जानेर मेरेन देशभर वांगडी मोहीम सुरू करता. दिल्ली जाल्ले मैं भी आम आदमी मोहिमेची बसकेन ही कार्यावळ थारली. गोंयांतूय आपान संघटना पावण्यार वावर सुरू केला. उत्तर गोंयांत पणजे जाल्यार दक्षिणेत मडगांवा आपान आयतारा कचेऱ्यो उगडून वांगडी नोंद करपाक सुरवात केल्या. नांवापुरते 1 रुपयाच्या भाड्यान आपाक ही ऑफिसां वापरूंक दिल्यात. आयतारा उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत आम आदमी पार्टीच्या कचेऱ्यांचें उक्तावण जालें. पयल्याच दिसा आम आदमी पार्टीत येवंक लोकांचो बऱ्यापैकी प्रतिसाद कचेऱ्यांनी मेळ्ळो. आम आदमीचो गोंयचो फुडारी वाल्मिकी नायक प्रुडंटा कडेन उलयलो. We've inaugurated our first Goa State office of the Aam Aadmi Party, which is your party. We don't have any leaders, we don't have any high command, we don't have big bags of black money, but we have a determination and a spirit to change the way we've been dragged across the floor for the last 60 years. And we start from today, so please give yourselves a big hand. अपने आप लोग यहाँ आ रहे हैं। तो एक तो वॉलंटियरिज्म को राजनीति में वापस लाया गया, दूसरा एक महत्वपूर्ण कदम घटा राजनीति में, वो ये हुआ कि हमने एक साधारण आदमी को चुनाव लड़ने के लिए प्रवृत्त किया। सफ़ेद जो गोरे अंग्रेज थे वो चले गए और वो काले अंग्रेज बन के इस सत्ता को हथिया के बैठ गए। और सत्ता का उपयोग उन्होंने क्या किया? अपने परिवार, अपने पहचान वाले और कुछ ऐसे कॉरपोरेट जिसकी वजह से उनको कुछ फायदा हो। But remember that at the end of the day, as human beings, गोंयकार कशे, भारतवासी जैसे, हमें क्या करना चाहिए? We have to be passionate about this cause, not angry. We have to be just about this cause, not vindictive. And we have to be first and foremost true to ourselves. If we do that, this is a piece of cake. Firmly believe with my whole heart and soul, I've put my money where my mouth is. All of us are putting our time where our mouths are. More than the value of these premises are the hours, days, weeks, months, and years of work of giving up their own selves. People like Baba, people like Miki, people like Sandesh have been doing it for years. 10 ते 26 जानेवारी मेरेन देशभर मैं भी आम आदमी वांगडी नोंदणी मोहीम चलोवपाचें आम आदमीन थारायला। आम आदमी पार्टी बड़े पैमाने पर देश के ज़्यादातर राज्यों में एक बड़ी मात्रा पर में सीटें लड़ेगी। सीटों की संख्या अभी तय नहीं की गई है, केवल इसके गाइडलाइंस बनाए गए हैं। 10 तारीख से लेके 26 जनवरी तक पार्टी पूरे देश में मैं भी आम आदमी अभियान चलाएगी, जिसमें हम लाखों लाख लोगों से उम्मीद करेंगे कि वो आएं। और 2010 14 नवंबर को वो 370 पेज की रिपोर्ट मैंने ही बनाई थी। वो किसी व्यक्ति विशेष के खिलाफ नहीं थी, उनको याद दिला दूं। वो कॉमनवेल्थ में हुए घोटालों की सबूत थे, उनकी सबकी जांच करेंगे हम। इतले मजगती दिल्लीत काँग्रेसीच्या काळात घडिल्ल्या कॉमनवेल्थ घोटाळ्याची चौकशी करतले म्हणपाचें दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालान नॅशनल मिडिया कडेन उलयतना स्पश्ट केलें। Bureau report, Prudent. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव।